हाय गायज, व्हिडिओ स्टार्ट करचे पयलीं सगळ्या तुमकां thank you म्हणटा कित्याक तुमी म्हाका मोग आनी सपोर्ट दिलो म्हूण. आयज म्हगे चॅनला एक वर्स जाता with 4.4K plus subscription. I would like to thank my team, my cameraman आनी सजमता सदां म्हाका तुमी मोग आनी सपोर्ट दितो म्हूण. सो चल व्हिडिओ स्टार्ट करया. राजस्थान बाबा. अरे रियो मारे. कसा? बरा. अरे तुझ्या पणजे रेस्टॉरंट गेल म्हणा गेल मारे. अरे वय रे गेला आणि हांवें पणजी सून काय बरं सुणे हाडटा बरा सॉलिड आहा सारकें. आवय ते जाल्यार म्हाका दी मारे. कितें जाला हांवें हिंगसून चोवन हाडला आनी हेका न्ही कितें दिवपाचें. कितें म्हणा? काय न्ही काय न्ही, हांव हें सॉलिड चेडो आहा मरे. आवय तुका मेळटाय रे ती. वचोन ट्राय मारल्यार बरी न्ही. हय मार. चल चल मागीर मेळटा तुका. चल बरोबर. ओके चल बरें. अरे हिची उदका बॉटल आहा ती तुकडे. मॅडम म्हाका तूं हिंग कोणा पुरो रावता. तूं कितें जाय? उलयत तेजी हिंगा शिजना मुगो तूं. ओ हांव हिंगा न्हू पणजेचें. पणजेचें? कोण दिसलो हिंग बाणाल कितें करूं येयलो तर तूं? तूं मुगे एशी तकली पिड्यार कोन्नाका. तो पाड पडले मेलडिया. कोण तो? ते रेस्टॉरंट आहा तो तेगे पणजी. नांव कितें तेजें? रियो म्हणटाय तो. म्हाका दिसता मुगो हांव तेका हडकता. म्हजे बारा यो, हांव तुका दाखयता. जाल्यार म्हाका व्हर मरे तें. बरें तूं यो म्हजे बारा, दाखयता तुका. चलया हिंगा राव. हो तो रियो जाल्यार चोयन येता, कळ्ळें? ओके हिंगा राव. तुम मोटोली हांव हिंग कित कोत काय मू सांगपा म्हळ्यार म्हजे इतू चेवडा मोत्ताय आवीस. एक एक दिसा एक एक चेवडा घेवन भोंवता. आतां हेंच एकलें चेवड येता चोय तेका कितको हारायत तो. चोय येता येता हेंच येता तेका कितको हारायता तें चोय. शिकाय तुम मोकडे बाय गो म्हाका जाव गो. हांव तुगे जेवणाचो पिवपाचो खावपाचो सगलो दीस पे जावंक वता. प्लीज गो म्हाका जाव गो. इतू चेवडांक ट्राय केली कोण जायना. प्लीज गो जाव जाव गो प्लीज जाव गो. कोण जायना मुगो म्हाका. प्लीज जाव गो प्लीज गो. ओ रियली? आनी कित कित कोतलो? आवय तुका सदां कामां दाटलो आनी हांव घराको एश कोन बसतलो. कितें? आगो ना गो म्हणजे हांव तुका सदां खुशाल जाता गो. दूख केन्ना दिवपा ना गो. तुका खबर हा हांव हुनशान पास जाल्यार चेर म्हजे कितको मत येते. आवय तूं कित मोटो सायज गो. तूं कोरोना व्हायरस. कितें? गेलो सेटिंग करता मुई आजल हिंगा कोणें चोयल ना मेरे. रॉकेट बाबा कसा? आवय बरो तूं केसा? एवढे किस दिन गेल्या कित रे ते? आवय हेणें चोयलें कित रे? किस हांव जाणा तुवें चोयलां म्हणलें आतां पट पडलें. तूं मरे म्हजें फकाण करताय. मुगे नशीब तुजे भाशेन आसोन जाल्लो. तुगे कित नशीब रे बाबा. एक एक दिसा एक एक चेडवांक येवन भोंवता मरे. एश कोन जावपा ना रे बाबा. आयज तूं रॉकेट आनी हाल हांव रियो. एश कोन जावपा ना. अरे मुका एक मरे तेश कोन जावपा सॉलिड आयडिया रा. आवय ऑन रोड कितू पडवली? कितकी आयडिया मेळ्ळ्या कितें एक्टिवा ना रे ना रे सांग रे सांग रे. हें तें चोड दिश्टी पडटा. ओय आवय बरें आहा मरे तें. तेका मरे हांव तुजे बरें जाता. पूण तुवें तेका कितें सांगपाचें? तूं रियो हांव रॉकेटो. आवय ओके डन डन डन. चोय पूण तें हिंग पावल म्हणटो तूं रॉकेटो बी म्हूण सांगनाका. अरे ना रे तूं टेन्शन घेयनाका. हांव आयज रियो हाल रियो आनी सदां घाल रियो हांव. शुअर मरे? वय वय डन डन. बरें हिंगा राव धाडटे का. आं ओके ओके ओके. हांवें मुगो सारकें 100% कन्फर्म केलां कळ्ळें. हो तो उबो आहा तो रियो. पुरो मरे. हय तूं देख कितें मारू भोंवता. पयस ताका मेळटा मागीर तुका सांगता. बरें बरें चल चल. तूंच तो रियो म्हणटाय तो? वय वय देवाचे कृपेन हांवच तो रियो. आवय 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 प्लीज. ए कॅमेरामॅन हिंग यो. जाणाय म्हजे केसो दीस येयले ते म्हाका खबर ना. आयज बेस्तो रियो जालो. आवय हें तुमकां सगळें कोटोलें दुसऱ्या पाटा. रावाय थोड्या दिसान आनी एक पाट येतलो हेजोच. कंटिन्यू. आवय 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 आवय. Hi friends, hope you all are doing well. हांव फन्स्की वायन्स म्हगे टिमी सांगता सगळ्या तुमकां thank you म्हणटा कित्याक तुमी म्हाका मोग आनी सपोर्ट दिलो म्हूण. आनी आतां एक दुयेंस येयलां कोरोना व्हायरस म्हूण. सो तें आतां वाडत दिता. तेका लागून तुमी सगळीं प्लीज तुमी कोणाकू हात दिलो वो तुम केसलें काम केलें जाल्यार तुमी तुमगेले हात धुवाय विथ सॅनिटायझर अँड सोप. आनी खंय वयता आसतना वेर your face mask. आनी गरजेचें म्हणल्यार सोशल डिस्टन्सिंग एज ऑब्जेक्टीव म्हळ्यार to reduce the probability of the infection to carry on from one person to another. म्हणजे जो इन्फेक्टेड आहा तेकोच दुसऱ्या पावना जावपा. सो तेका लागून हें आमचें सोशल डिस्टन्सींग सारकें गरजेचें. आम जाणें सोशल डिस्टन्सींग थोडे दीस आमकां अवघड लागतलें कित्याक we are not used to it, but still सोगल्यांचे भलायके खातीर आम ट्राय कोरया सोशल डिस्टन्सींग दोन. So stay safe, be safe आनी आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार प्रे करपाचें. So let's unite as one and pray to God that this virus end soon. Stay home, stay blessed. Let's fight coronavirus together as one. Thank you.